मांडवींतल्यो कॅसिनो बोटी फुडले 6 म्हयने तरी खंयच वचना. फाटले मार्चांत 30 सप्टेंबर मेरेन मुदतवाड दिल्ल्या गोंय सरकारान तांकां आनीक 6 म्हयन्यां खातीर मुदतवाड दिल्या. मांडवींतल्यान कॅसिनो हालोवपा खातीर पर्यायी वेवस्थेचेर सरकारान कांयच निर्णय घेतिल्लो ना. आतां मार्च 2019 मेरेन तरी कॅसिनो मांडवींतूच. मंत्रीमंडळांतलो ज्येश्ठ मंत्री सुदिन ढवळीकारान कॅसिनोंचे मुदतवाडीचेर म्हायती दिली. कॅसिनोचें ऑलरेडी आमी एक्सटेन्शन दिल्लें आसा, आमी कॅबिनेट डिसिजन घेतिल्लें आसा आनी कॅबिनेट डिसिजनांतल्यान तें दिलां. 6 म्हयने ते दीस दिले सर, ते दिसा कॅबिनेट डिसिजन ना, त्या दिसांनी आमी प्रत्येका कडेन जी फायल धाडल्या ती फायल पर्सनली सायन केल्या. तातूंत एकूच कॅसिनोचो विशय नाशिल्लो, 6 विशय आशिल्ले आनी तातूंत हो एक एमओयूचो विशयूय आसा. 6 आमचे टोटल इश्यूज आशिल्ले. All 6 issues are approved by the cabinet आनी त्या नंतरच हो आज एमओयू आमी सायन केला. कॅबिनेटाचें डिसिजन जालें न्ही, ती जाली त्याच दिसा ताणें सायन मारली, आमी मारले त्याच दिसा ताणें सांगलें ही एग्रीड. एके वटेन प्रशासन ठप्प म्हूण बोवाळ जाता, मात प्रशासनाक जाय थंय मात कामां रोखडीच जाता. ऑफशोर कॅसिनोंक मांडवी भायर करपाची भाशा करपी सरकार कॅसिनोंक मुदतवाड दीत आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी सिनियर व्हिडियो जर्नलिस्ट ओमकार फळारी.